दिवाळीच्या पूर्व संध्येक आमी हो पाडवो मनयतात, तेका आमी गोरवाचो पाडवोय अशें म्हणटात, जो धेणलो जो आमी कृष्णाक जेन्ना आमी घुमटेन घालून गांवान भोंवतात, आमी मानतात की जो कृष्ण जो आसा एक तो राखणो म्हणून आमी मानताले आनी त्याच हेजी आमी आयज ही पुजा करतात। पयली ही सुरवात जाता ती गोरवाची पुजेन सुरवात जाता, तेजे नंतर ही जी फुलां तुमी पळयतात ती गोरवाच्या गळ्याची खंय तरी काडून ही हो धेणलो न्हेसोवप ही अशी प्रथा आसा आनी ही आमी आमचो हो धड्या सावड्ड्या मतदारसंघाचो धडे हो गांव ही वर्सान वर्स आमी हे सगळे गांवचे भुरगे सगळे एकवटान येवन ही धेणलो उत्सव आमी मनयतात। हे धेणल्या उत्सव मनोवपाचे फाटले कारण म्हणल्यार आमी एक ती गोरवांक जे आमी आमची माता म्हणून मानतात आनी जेंचे पासून आमकां खुबशे हे मेळटा तेजी पुजा करप ही खंय तरी हेज्या फाटल्यान हेतू आसा। आयज हो धेणलो आमी सगळो आख्खे जो गांव आसा गांवान घराघरान भोंवतात, आमी धेणल्याचे गीत म्हणटात आनी ते आमी पळयतात की थंय जे तुळशीच्या मुखार आमी एक गोठो तयार करतात, तितून जो राखणो आमी करतात, तितूनची काट्टा पासून गोरवां तयार केल्ली असतात। ही खंय तरी एक ही वेगळी एक परंपरा आमच्या गोंयांत ही आमकां पळोवपाक मेळटा। पर अजून पर्यंत आमी आमचे पुर्वज करताले आनी ही पुर्वजांनी केल्ली ही परंपरा आयज आमी ह्या भुरग्यांनी सगळ्यांनी तिगोवन दवरलेली आसा आनी ही अशीच परंपरा ही मुखार वचत रावतली। The voice for coin.